तुवें म्हणलें की कोणाक समजलें ना कितें जालें तें, तातूंत म्हाकाय समजूंक ना कितें जालें तें. इतली थंय हे आवाज आनी बोवाळ जालो की ते स्टार्टिंगूच जर नुस्तें जेन्ना ऑक्शन जाता सकाळीं फुडें ते नुस्त्याच्या ऑक्शनाक बोवाळ जाता तसलोसो बोवाळ जालो. म्हाकाय तातूंत समजूंक ना एक्चुली कितें जालें तें. मागीर ताजे मागीर हांव तें हें वापरूंक स्टार्ट केलें कळपाक हेडफोन्स की बाबा हें कितें चल्लां काय म्हूण. तातूंत मागीर स्पिकराक हांवें सांगलें तूं डिजलाव करता काय खंयचे बेसिसाचेर करता. सो स्पिकरान एक टॅक्निकल इशू सांगलो की हातूंत 2 डिपार्टमेंट आसात आनी तें इज अ ग्रावंड फॉर मी टू डिजलाव. 2 डिपार्टमेंट कशे की PWDन मॅपींग केलां घरांचें आनीक सेक्रेटरी पंचायतीचो ताणें नोटिसी धाडल्या. सो 2 डिपार्टमेंट इनवॉल्व जाता. एज अ रिजल्ट आय एम नॉट अलाविंग द एडजर्नमेंट मोशन. सो विदीन हीज रायट्स द स्पीकर इज रायट. I asked for clarification and I spoke to the speaker subsequently की हो इशू इम्पॉर्टंट. ताजे खातीर हांव आनी विरेश बोरकारान एक जॉयंट कॉलिंग एटेन्शन मोशन मूव केलां. विरेश बोरकार कित्याक? विरेश बोरकारान होच इशू कॉलिंग एटेन्शन म्हणून मूव केलो आसतलो तो तांणी 0 आवर मेन्शन कन्वर्ट केलो. सो 0 आवर मेन्शनाचो इशू न्ही हो ग्रेव इशू. सो ताजेर डिस्कशन जावचें म्हणून आनी स्पीकर वॉज कायंड इनफ टू गिव इट टू अस. Chief Minister has been kind enough to say that I am going to bring a law to set this right and I appreciate that the concern that you have shown, it affects the common man. हें ताणें म्हणिल्लें आसा आनी ताणें हेंय बी आमकां अश्युरन्स दिला की ह्या सेशनान आपूण हो कायदो हाडटलो. आतां तो कितें हाडटा केन्ना हाडटा तें पळोवया. बट आमचें जें कर्तव्य आशिल्लें की जें हांव लोकांचे मदीं वचून लोकांच्यो कागाळी आयकल्ल्यो तातूंत पयलो तालुको जो मांद्रे आशिल्लो तो म्हणजे पेडण्यां थंय हो मेजर इशू आशिल्लो. सगळे लोक थंय काचाबूल जाले आनी तांचो आवाज म्हणून हांवें एक इशू रेज केलो आनी तांकां एक सॅटिस्फॅक्टरी एंडींग मेळटलें ह्याच सेशनान. हातूंत हांव खुशाल. तुम्ही पळयतात GNH.